सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देवो सर्वकार्येषु सर्वदा. श्रीदेवी शांतादुर्गा देव बोडगेश्वर आणि देव राष्ट्रलिक नमन करून आजच्या या सुंदर कार्यक्रमाची सुरुवात करता. सार्वजनिक सांस्कृतिक गणेश मंडळ तर्फे आयोजित हा सुंदरसो कार्यक्रम महाप्रसाद डोनेशन कुपन उक्तावण सुवाळ्याक तुमकां सगळ्यांक मनाक आजसान येवकार. उपस्थित आशिल्ले मानेस तशेंच प्रतिनिधी आणि सगळे प्रेक्षकांक काजसान येवकार भेटयता. तशेंच आयच्या या सुंदर कार्यक्रमाची सुरवात आम्ही गणेशाक नमन करून तशेंच नृत्य रीती वंदन करून आयच्या या सुंदर कार्यक्रमाची सुरुवात करूया. हांव मागता मंडळाच्या पंगडा तर्फे तांच्यांनी माचयेर येवन आमकां सगळ्यांक हो सुंदर येवकार भेटोवचो. सुंदर सुरुवात जावपाकूच शकना हय का ना इश्टानो. हय म्हणटा जाल्यार देवाचें नांव घेयात आमी. गणपती बाप्पा. आवाज मातसो कमी येयलो. गणपती बाप्पा. अशी सुंदर सुरुवात सांस्कृतिक सार्वजनिक मंडळ हांचो हो पयलो पावल जावन आसा सार्वजनिक गणेश उत्सव 2026 या व्हड उत्सवाचो. आणि पयलो पावल असो आसा जाल्यार चिता हो उत्सव या वर्साचो कसो आसतलो तो. तशेंच ह्या सुवातीर हांव उपस्थित आशिल्ल्या सगळ्या मानिस्तांक माचयेर येवकार भेटयता. हांव मागता मंडळा तर्फे तांकां की तुमी सगळ्यांनी आमच्या मानिस्तांक माचयेर येवकार दिवचो. आमकां आमचे मुखेल मानिस्त म्हणून लाभिल्ले आसा आमचे लाडके आमदार तशेंच उपसभापती श्री जोशुआ डिसोजा. हांव मागता की तुमी माचयेर मानान येवचे. तशीच आमची मानिस्त जावन आसा तांचीच बिहाफ मिसेस सांसिया नॉगर. मागता तांच्याय लागीं तांच्यांनी माचयेर येवचे. फामाद न्यूट्रिशनिस्ट तशेंच फिजिकल कोच जावन आसा. मागता ताळ्यांचो गजर करून सगळ्यांक येवकार भेटोवचो. तशेंच आमच्या मदीं आसात सुधीर खांडोळकर आदले चेअरपर्सन म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील. मागता तुमच्याय लागीं तुमी माचयेर येवचे. तशेंच आमच्या मदीं आसात ॲडव्होकेट वामन पंडित बोडगेश्वर देवस्थानाचे अध्यक्ष मिसेस ममता हळदणकर असिस्टंट इंजिनियर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. मागता तांच्याय लागीं तुमी माचयेर येवचे. तशेंच आमच्या मदीं आसा श्री योगेश खेडेकर BJP म्हापसा मंडळ अध्यक्ष. मागता तुमच्याय लागीं तुमी मानान माचयेर येवचे. तशेंच आमच्या मदीं आसात श्री प्रताप तेली समाज कार्यकर्ते. तांच्याय लागीं मागता तांणी माचयेर येवचे. श्री संजय बर्दे समाज कार्यकर्ते. अक्षय साळगांवकर मंडळाचे अध्यक्ष. तशेंच श्री सुरेश रेडकर ट्रस्टाचे अध्यक्ष जावन आसा. मागता तुमच्या सगळ्यांच्या लागीं तुमी सगळ्यांनी मानान माचयेर येवचे. आमची संस्कृताय जावन आसा आमी अग्नीक मान दिवन खंयच्याय कार्यक्रमाची सुरवात करता. तशेंच उपस्थित आशिल्ल्या सगळ्या मानेस्तां लागीं मागता तुमी सगळ्यांनी दीप प्रज्वलीन करून आयच्या ह्या कार्यक्रमाची शुभ सुरवात करची.
आमची दुसरी मानिस्त जावन आसा मॅडम सांजिया नवगर, तांकांय फुलांचो येवकार भेटोवचो. सुधीर खांडोळकर, ॲडव्होकेट वामन पंडित, सौ ममता हळदणकर, श्री योगेश शेडेकर, प्रताप तेली, संजय बर्दे, शशांक नार्वेकर, श्री गीतेश कामत, अध्यक्ष अक्षय साळगावकर, तसेच ट्रस्ट अध्यक्ष श्री सुरेश रेडकर, तसेच वामन पंडित, प्रताप तेली, जितेश कामत, सुरेश रेडकर, शशांक कामत आणि संजय बड्डे यांच्या सगळ्यांचे मनापूर्वक आभार मानता. तसेच हांगासर मेल्ले प्रेस मिडिया, तसेच कावन्सिलर, एक्स कावन्सिलर्स, तसेच म्हापशेचे सगळे पदाधिकारी, तसेच आमच्या वाडावयले सगळे आणि म्हापशेकारांक हांव सगळ्यांक ते स्वागत करता आणि मैदान उतरावर सोपयता. दुसऱ्या सुवातेर या कार्यक्रमाची तुमकां अधिक माहिती दिवपाक बाय पूर्वी येता. हांव मागता बाय पूर्वी शेती हाच्या लागीं आनी माचयेर येवन सगळ्यांक संबोधीत करचें. वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटी समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्व कार्येषु सर्वदा. आमचे आदरणीय मुखेल सोयऱ्या, मंचाचेर मान्यस्थांक, शुभचिंतकांक आणि आयज हांगा जमिल्ल्या अंचाबाट आणि सगळ्या म्हापशेकारांक प्रिय वांगड्यांक एक बरीच बरी सांज. तुमकां दरेकांक उमेदीन आणि काळजा खावन येवकार दिवप हे माझे सौभाग्य. आयज आमी ह्या महाप्रसाद डोनेशन कुपन्स उद्घाटन शुभारंभाक एकठांय जाल्या. आमच्या सगळ्यांच्या खातीर ही खूप अभिमानाची गजाल. हा उपक्रम जो भावार्थ, एकचार आणि एकठांय येवपाची भावना दाखयता. श्री गणेशाच्या आशीर्वादान आणि आमच्या समाजाच्या आदारान आमची परंपरा चालू उरपाची आणि समर्पणान समाजाची सेवा करपाची आमी आस्त बाळगिता. हांव पूर्वी प्रदीप शेटये, आमच्या सार्वजनिक सांस्कृतिक गणेश मंडळ ट्रस्ट वतीन आमच्या गणपतीची म्हणजेच अंचाबादच्या राजाची सुरवात कशी झाली हे सांगपाक सोदता. म्हणटात न्हय, प्रत्येक मोठ्या प्रवासाची सुरवात एका धाकट्या पावलान जाता. तशेंच आमच्या अंचाबादच्या राजाची सुरवात एका धाकट्या विचारान जाल्ली. कैलासवासी राजू चारी हांच्या मनात एक सुंदर विचार आयिल्लो. हो विचार ताणें अंचाबादच्या कैलासवासी रमेश आजगावकर आणि श्री सुरेश रेडकर हांच्या लागीं वाटलो. तांच्यांनी ताका पूर्ण साथ आणि प्रोत्साहन दिलो. तांच्या बरोबर तसेच अंचाबादचे सगळ्या लोकांनी सहकार्य केले आणि ह्या सगळ्यांच्या प्रेमान, विश्वासान आणि मेहनतीन 2010 या वर्सा सार्वजनिक सांस्कृतिक गणेश मंडळाची सुंदर सुरुवात झाली. या प्रवासात मोठा हातभार लाभलो तो आमच्या गोंय राज्याच्या उपमुख्यमंत्री आणि म्हापशाचे माजी आमदार स्वर्गीय फ्रांसिस डिसोजा हांचो. तांचो मोलाचो पाठिंबो आणि सहकार्य या मंडळाचे उभारणीक खूप महत्वाचो ठरलो आणि अशे तरेन एका व्यक्तीची सुंदर स्वप्नां सुरू जाल्लेलो हो प्रवास आयज आमच्या सगळ्यांच्या प्रेमान, श्रद्धेन आणि सहकार्यान वाडत आसा. हळूहळू मंडळाचो प्रवास फक्त गणेश उत्सव पुरतोच मर्यादित उरलो ना. काळाबरोबर मंडळान आपलो स्वताचो मंडप उबो केलो. समाजाक कितें तरी परत दिवपाचे ह्या हेतून अनेक सामाजिक उपक्रम केले, जसे की वृद्धाश्रमांक मदत, समाजाच्या भल्या खातीर अनेक उपक्रमां केली, गरजू विद्यार्थ्यांक शिक्षणीक मदत दिली आणि सगळ्यांच्या मनात आपली एक वेगळी ओळख तयार केली. तसेच गणेशोत्सवाच्या काळात
सांस्कृतिक कार्यक्रम, स्पर्धा, आरोग्य सेवा सुरू झाली. लोकांचा वाढत वचपी प्रतिसाद पळोवन मंडळान धाकट्या महाप्रसाराचे कुपन्साची सुरवात केली. जसे की सुरवातीक आमच्या गोंयच्या उपमुख्यमंत्री आणि म्हापसाचे माजी आमदार स्वर्गीय फ्रांसीस डिसुजा हांचो जसो आमकां साथ दिलो तसोच साथ आमकां आमचे म्हापसाचे लाडके आमदार आणि गोंय विधानसभेचे उपसभापती आदरणीय श्री जोशुआ डिसुजा सर हांचो आमकां आमच्या मंडळाक वेळोवेळी मोलाचो सहकार्य आणि प्रोत्साहन आसा. तांची साथ आमच्या खातीर सदांच प्रेरणादायी आसा. आणि आयज गणपतीच्या कृपेन अंचापाचे आणि म्हापशाचे अमूल्य सहकार्यानी आम्ही अभिमानान आमचे लॉटरी डोनेशन कुपन्सचो शुभारंभ करता. आमकां खात्री आसा जशें की तुमी आतापर्यंत आमच्या प्रत्येक उपक्रमांक प्रेम, विश्वास, साथ दिली तशीच साथ या नव्या उपक्रमांकूय मेळटली. तुमच्या सहकार्यानेच आमचो हो प्रवास असोच फुडें वचचो. धन्यवाद. गणपती बाप्पा मोरया. महाप्रसाद डोनेशन कुपन हाचो उक्तावण आम्ही या सुवातेर करता. मानेस्ता लागीं मागता तुम्ही हाची सुरवात करची. गणपती बाप्पा. गणपती बाप्पा. जसे की तुम्ही पळता हे असा सुंदर प्राइजेस महाप्रसाद डोनेशन कुपन सार्वजनिक सांस्कृतिक गणेश उत्सव मंडळ हांच्या तर्फे. तर तुमच्या मुखार तुमकां दिसतले 20th प्राइज जावन आसा टाटा टियागो XT. तशेंच 90th प्राइज जावन आसा टाटा पंच स्मार्ट MT. मारुती सुझुकी 18th प्राइज मारुती सुझुकी स्विफ्ट LXI. 17th प्राइज मारुती सुझुकी डिझायर LXI. 16th प्राइज मारुती सुझुकी बलेनो सिग्मा. 15th प्राइज जावन आसा टाटा अल्ट्रो स्मार्ट प्लस. 14th जावन आसा टोयोटा ग्लांजा. 13th जावन आसा मारुती सुझुकी फ्रॉन्क्स. तशेंच 12th जावन आसा महिंद्रा थार AXT. 11th जावन आसा कियाटा सोनेट AXT. 10th जावन आसा टोयोटा अर्बन क्रुझर टेझर. तशेंच 9th जावन आसा मारुती सुझुकी अर्टिगा LXI. 8th जावन आसा टाटा सियारा स्मार्ट प्लस. 7th जावन आसा किया सेल्टोस HTE. 6th जावन आसा टोयोटा अर्बन क्रुझर हायरायडर EMT. तशेंच 5th जावन आसा महिंद्रा XUV 7O. तशेंच 4th जावन आसा टोयोटा इनोवा क्रिस्टा. 3rd जावन आसा SML इसूझू सम्राट GS 4760 AC केबिन. तशेंच दुसरें जावन आसा टाटा सिग्मा 1923 टिपर AC केबिन. तशेंच पयलें जावन आसा टाटा अल्ट्रा प्राइम 41 सीटर AC बस. म्हाका सगळ्या प्रेक्षकां लागीं तुम्ही कायमचो गजर करून या सुंदर प्राइजाचो अभिनंदन सगळ्यांक भेटवचो. देव जोडगेश्वर हांकां नमन करून छत्रपती शिवाजी महाराज हांकां वंदन करून व्यासपीठार हजर आशिल्ले म्हापशेचे आमदार आणि गोंय राज्याचे उपसभापती बाब जोशुआ डिसोजा आणि तांची घरकान्न बाब सुधीर कांदोळकर, बाब शशांक नार्वेकर, बाब खेडेकर, बाब संजय बर्डे, बाब वामन पंडित आणि माचेर हजर आशिल्ले सगळे मानेस्त हांगा सगळे आवर्जून हजर आशिल्ले हांगा सगळे हजर आशिल्ले म्हापशेकार, अकस्मात अशें म्हाका पयलींच उलोवचें पडटलें, कल्पना नाशिल्ली.
म्हणून आज बरें दिसलें की आज लॉटरी गणेश चतुर्थी लॉटरीचे उद्घाटन समारंभ उक्तावण समारंभ आणि आम्ही ल्हान आसतनाच्यान पळयता कित्याक हांव ल्हान आसतना जवळ जवळ 40-45 वर्सां जाली आमी पळयता की गणेश चतुर्थी ही मोठ्या धूम धडक्यान ही म्हापश्यान साजरी केल्ली वता. सार्वजनीक गणेशोत्सव मुद्दम सगळे जाण ती पळोवपाक वता, मिरवणूक ताची व्हडली जाता. ल्हान भुरगे ल्हान आसतनाचे आतां सुद्दां जे भुरगे आसा ते व्हड उमेदीन पळयता की एक व्हडली मूर्ती आणि ती कशी तरेन उखलतात उबारतात आणि मागीर ताचें विसर्जन करता. थंय वेगवेगळी नाटकां जाता. म्हाका याद आसा की ल्हान आसतना थंय हांवें एक नाटक केल्लें आणि खूब जाण तेन्ना म्हजें नांव खबर नाशिल्लें सो लोक म्हाका तेन्ना मारुतीच म्हणटाले. खूब जाण अजून जे तज्ञ लोक आसा ते म्हाका मारुती म्हणटा कारण हांव थंय तेन्ना मारुतीचें काम केल्लें हांवें आनी मायक जो आसा तो खूब वयर आशिल्लो म्हणून हांव ल्हान आसतना ती उडी मारून मायकार आवाज खावंक जाय म्हणून उडी मारतालो कित्याक तेन्ना म्हाका कल्पना नाशिल्ली की मायकाचो आवाज सकयल्यान येवंक शकता म्हणून. सो अशा तरेन म्हाका ती ल्हानपणांतली याद आसा. एक आमी म्हणटा अशें की खुबश्यो गजाली आमी जोडिल्ल्यो आसता तशें आमी त्या गणेश चतुर्थी कडेन प्रत्येक जो म्हापशेकार आसा तो जोडिल्लो गेल्लो आसता. ताचें एक नातें तयार जाता आनी मुद्दम आयचो जो समारंभ आसा ह्या समारंभाचो म्हणजे ह्या व्यासपीठाचो उपयोग करून हांव आमचे आमदार आनी माननीय सभापती जोशुआ डिसोजा हांचे कडेन मागता की तांणी जेन्ना तो ब्रीज जाल्लो पळय तारीखल्लो तेन्ना म्हाका याद आसा की आमचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे तेन्ना थंय आयिल्ले आनी तांणी एक व्हडलो आराखडो थंय आमच्या फुडें मांडिल्लो. तांणी एक्चुली सांगिल्लें की त्या नदीचें खासियत कितें तार नदीचें आनी तांणी सांगिल्लें की एका टायमार म्हापशेचें जें नांव आसा म्हणजे आमच्या वाचनान आमकां आयला खूब जाण हांगा प्रतिश्ठीत लोक बशिल्ले आसा वाचक बशिल्ले आसा तांकांय कल्पना आसा की म्हापशेचें नांव हे त्या नदी खातीर तेन्ना पडिल्लें तार नदी खातीर कारण खुबशे जे सामान आसा जे गुड्स आसा ते भायल्या राज्यांतल्यान भायल्या देशांतल्यान हांगा येताले आनी थंय वेट करताले ते म्हणून माप म्हणजे वेट करताले थंय आनी बोटींतल्यान काडून ते माप करप ताजो आनी मागीर ते म्हापसा बाजारांत विकूंक हाडटाले. म्हणून अशें ताजें एक ख्वाती आनी ताज्या खातीर त्या जी नदी आसा ताजी पवित्रता आमी राखूंक जाय. आनी जेन्ना आमी येदे व्हडले आमचे सार्वजनीक गणपती त्याच बरोबर म्हापशेचे जितले श्री गणेश आसा तांचें विसर्जन त्या न्हंयेन जेन्ना आमी करता तेन्ना ती न्हंय पवित्र जाय. आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत जे मुखेलमंत्री आसा ताणें आश्वस्त केल्लें तेन्ना की म्हाका याद जाता आनी तुमच्या खूब जाणांक याद आसतली की ताणें आश्वस्त केल्लें की ही नदी जी आसा ताजें गतवैभव आपूण प्राप्त करून घेतलो. ही नदी साफ करतलो सायडीक ताज्या सुशोभीकरण करतलो आनी ताणें तेन्ना सांगिल्लें की आपूण बोटींग सुद्दां थंय सुरू करतलो कारण ती नदी एका टायमार तशीच आशिल्ली की ती प्रचंड व्हडली आशिल्ली आनी थंय पयलीं व्हडयो येताल्यो व्हडल्यो तेन्ना आतां ताणें जी कल्पना केल्ली तांची संकल्पना ती ताणें साकारूची आनी हांव मागता बाब जोशुआ हांचे कडेन की तांणी परत एकदां माननीय मुखेलमंत्र्यांक निवेदन दिवचें तांकां सांगचें तांकां याद करून दिवचें की परत गणेशोत्सव आयिल्लो आसा तेन्ना ह्या आतां ते रोखडे थोड्या दिसांनी जितलें जाता तितलें काम करून गाळ करूं सुद्दां कारण थंय लिलीज सगळी व्हांवत आयल्या थंय चोकअप जाता हायवेर आनी तें जें उदक आसा ते फूल थंय काल सुद्दां परिस्थिती थंय पळयल्या की सगळो कचरो बिचरो थंय आडखळटा. म्हापशेचे मटन शॉप जे बाजारान आसा चिकन शॉप आसा तांचें उदक तातूंत सोडटा आनी ते थंय पावता. सो आमचे जे सणाचे आसा ते पावित्र खंय तरी नश्ट जाता अशें म्हाका दिसता. म्हणून हांव चड वेळ घेना आमच्या आमदारा कडेन मागता की तांणी माननीय मुख्यमंत्र्याक परत एकदां निवेदन दिवचें आनी ती तार नदी आसा ती साफूच करची न्ही तर ताजें गतवैभव प्राप्त करून दिवचें आनी फुडें ती अशीच साफ उरतली हाजी जतनाय घेवची. हे म्हणून हांव म्हजे 2 शब्द सोंपयता. स्टुडंट्सांक सपोर्ट करपाक जावं
एज्युकेशना खातीर, कित्याक म्हाका याद आसा आनी हांवें वामन बाबाकूय सांगलां की डॅडी जेन्ना बोडगेश्वराचो अध्यक्ष आसलो तेन्ना जे एक्सेस अमावंट्स येताले तितून तो फर्दर एज्युकेशन म्हणजे 12th स्टँडर्डाच्या मागीरचें एज्युकेशन, कित्याक आमचें 10वी पर्यंत फ्री आसता एज्युकेशन, जे मागीर फुडलें शिकपाक जेंकां गरज आसा तेंच्या खातीर तो 10 ते 15 हजार प्रोवायड करतालो. सो त्या टायमाक त्याच्या 9 वर्साच्या काळान तेणें म्हाका दिसता एटलिस्ट 75-80 भुरग्यांक सपोर्ट केल्लो एज्युकेशना खातीर फुडें. सो म्हाजो रिक्वेस्ट आसा सगळ्या कमिटीक की तुमची वाड जावं, कमिटीची हे व्हडली जावं, प्रायजां व्हडली व्हडली जावं आनी नेक्स्ट टायम आनी व्हडली बस येवं. पण हे मातशें लक्ष दवरा कित्याक भुरगीं आमचे फ्युचर तांकां एज्युकेशनाक सपोर्ट करपाचें रिक्वायर्ड आसा सद्या करून हांगाली जी आमची सार्वजनीक आमचा वाड्यांतले गणेशोत्सव मंडळ आनी हांव आमचो खोर्लेचो आमचो गणेशोत्सव मंडळ थंयसर एक हांव सभासद आसा. आतां डिफरंट असो म्हाका दिसता की आमचो खोर्लेचो गणेशोत्सव मंडळ 1972 आनी 2010 गणेशोत्सव मंडळ केलो आमचा भाट, हांकां हांव खरोखरच अभिनंदन करता. डिफरंट खूब आसा. इतल्या शॉर्ट टर्मान इतली उंच झेप घेवप 2010 जी 16 वर्सां जाली आनी 1972चो आमचो खोर्लेचो गणपती अशें हांव डिफरंट करिना. कित्याक लागून म्हणटा की ह्या मंडळान हांव बारीकसाणेन पळयता की तेंची जी पद्दत गणपती पायता आसतना, गणपती हाडटा आसतना एकजूट एक घरांतलो गणपती कसो आमी पुजता त्याच पद्दतीन हे अंसा भाटांतले गणेशोत्सव मंडळ इतले उमेदीन घरांतलो गणपती कसो साजरो करतात अशीच तुमची एकजूट रावपाक जाय. आनी ह्या अंसा भाटांतल्या आमच्या बोडगेश्वर नगरीन म्हाका अशें उमेदीचें दिसता म्हापसा म्हणजे बोडगेश्वर नगरी तेतूनसून हो गणपतीचो इतलो फेमस जावंक जाय की आमी केप्या गणपतीची लॉटरी काडून थंय वयता आनी थंय 5 सुमार सकाळीं लायन लागता. म्हाका दिसता की म्हापशेचो हे गणपतीचे कुपन जे काडलेले आहा म्हाका दिसता हांगा सुद्दां 5 सुद्दां लायन लागतली. आनी सगळ्या गोंयच्या भाविकांक आनी म्हापशेकारांक ह्या अंसा भाटांतल्या गणपतीक सगळ्यांनी मदत करपाक जाय आनी हेजे फुडें सगळे म्हापशेकार सगळ्या गोंयकारांनी हेतून आमी तांकां सहकार्य करुया अशें म्हणटा. देव बरें. आमचे आमदार लाडके बाबेश्वरी सुद्दां तशेंच सगळे मान्यवर आयज सगळे जाण हांगासर जमला. हे लॉटरी म्हणून आसतना महाप्रसाद देणगी कुपन सगळ्यांची एक इच्छा आसा पयली सांगपाची. म्हाजी एकूच इच्छा आसा की सगळ्यांनी आख्खे गोंयच्या भायरच्या लोकांनी हे डोनेशन कुपन काडून हो एवढो व्हडलो गणपती उत्सव हे ट्राय केला फर्स्ट टायम तो सक्सेस करून दिवपाचो आनी सगळ्यांनी एक आपले फ्रेंड्सांक सांगून एक गाय खोपोवपाचो. श्री गजानन आनी श्री बोडगेश्वराक नमन करता आनी हांगा आशिल्ले सगळे आमचे म्हापसेकार सगळ्यांक नमस्कार करता. माचयेर आशिल्ले आमचे गोंय राज्याचे माननीय उपसभापती सर जोशुआ डिसोजा आनी माचयेर आशिल्ले बाकीचे सगळे अधिकारी. जो सार्वजनीक म्हापसा गणेशोत्सवाचो मंडळाचो आयज देणगी कुपनाचो उद्घाटन सोहळो आसा. म्हाका एक 2-3 वर्सां जाली की हांव म्हणजे तेच अंसाभाट ह्या टावरान रावता आनी इतले देवस्थान म्हणजे मंडळाचे पळय सगळे भुरगे सगळे महिला जाणटे अशे सगळ्यांचे एक म्हणजे एक वेगळे तरेन ते आपले वाटचाल करीत आसा आनी बरे तरेन करीत आसा. भुरग्यां खातीर एज्युकेशनाचे वेगवेगळे कॉम्पिटिशन्स ते राबयता आनी हांव तांकां शुभेच्छा दिता की तेंचो ह्या वर्साचो गणेश 2066चो बऱ्या भशेन सगळ्या आमी मेळून साजरो करपाचो आनी थँक्यू. म्हजे 2 मित्रां सोंपय. शांतादुर्गा प्रसन्न तशेंच देव बोडगेश्वर हांकां नमन करून हांव तशेंच हांगा बसलेले आमचे उपसभापती तशेंच म्हापशेचे लाडके आमदार जोशुआ डिसोजा हांगा बसलेले सगळे आमचे मानचेले सगळ्यांक हें करून तशेंच तुमी हांगा मुद्दम कार्यक्रमाक येयल्लेले आसा
आनी हांव पयल्या प्रथम म्हणजे हांव अभिनंदन करता हे अंसाबट सांस्कृतीक मंडळाचो, कारण येदो व्हडलो धाडसाचो निर्णय. म्हाका दिसलें की 20 गाडयो आसा, आमकां सुद्दां, हांव आतां देव बोडगेश्वर देवस्थानाचो अध्यक्ष आसा, म्हाका सुद्दां खूब जाणांनी प्रपोजल दिले की अशें अशें कर म्हणून, पण आमी ते चिंतले ना. पण ह्या कमिटीन, ही कमिटी म्हणजे हालींच जाल्लेली आसा, हांवूय अंसाबटांतलो, पण म्हाका एक तेंचे खरेंच मना बसून कौतूक करूंक दिसता की अदो व्हडलो धाडसाचो निर्णय, म्हणजे इतके क्रोर, हांव मेजतालो पण म्हाका कावंट सुद्दां जावना की कितके पयशे जातले. त्या खातीर खरोखरच तुमी आमी सगळे अंसाबाट तशेंच म्हापशेकारांनी आमी आतां पळयले, म्हाका अजून तिकेटीचो हें खबर ना, प्रायस खबर ना, म्हाका दिसता कमीत कमी 500 रुपया आसतली प्रत्येक. आतां आमी उद्घाटन केल्लेलें आसा. हांव देव बोडगेश्वरा तर्फे तांकां बरो सक्सेस जावचो, तशेंच शांतादुर्गे तर्फे तांकां बरो सक्सेस जावपाचो, बरी तेंची तिकेटी सेल जावचे. आनी प्रत्येकान म्हाका तरी दिसता की म्हापशेकारान, तशेंच म्हापशेचे भायर आसा सगळे नॉर्थ गोवा, म्हाका दिसता सगळ्यांनी ह्या सांस्कृतीक गणेशोत्सव अंसाबटाच्या सांस्कृतीक मंडळाक मदत करची. आनी तशेंच प्रत्येकानी म्हाका दिसता की हांगा बसलेल्या सगळ्यांनी एक तिकेट घेतल्या जर जाल्यार म्हाका दिसता की तांकांय सहकार्य जातलें, तुमकांय फायदो जातलो. ह्यो 2 गोश्टी करा. म्हाका दिसता की नॉर्थ गोवा, म्हाका दिसता म्हापसा गणेशोत्सव मंडळ पयलीं अशे प्रोग्राम करताले आमच्या म्हापसा मार्केटान, पण म्हाका दिसता हो जो कार्यक्रम जो केल्लो आसा इतक्या गाडयांचो, तो दिसता म्हाका दिसता फर्स्ट टायम नॉर्थ गोवान जाता. साऊथ गोवान आमी आयकता, साऊथ गोवान आमी आयकता केपें काणकोण, म्हाका दिसता तेच प्रोत्साहन घेवन नॉर्थ गोवान पयलो कार्यक्रम हो जो केल्लो आसा तो अंसाबट सांस्कृतीक मंडळान, गणपती मंडळान, असो तांकां आमी तर तांकां जर फुडें प्रोत्साहन दीत, जशें शशांकान सांगलें की तेंच्यांनी हेच्या फुडें बरो कार्यक्रम करचो. म्हाका तर मनानसून दिसता की हांवूय अंसाबटान रावता, आतां हांव चीफ जाला पण आमचो जल्मूच अंसाबटान जालो. म्हाका दिसता की आमी जर देव बोडगेश्वर तर्फे कांय तरी फूल ना पाकळी जर तांकां जर आमी मदत करूंक शकता, अशें तर हांव म्हाजे कमिटीक सांगूंक सोदता की बाबा आमी थोडें सहकार्य करुया. तशेंच हांव तांकां सांगूंक सोदता की बुधवार आनी आयतार आमच्या देवळान बोडगेश्वर देवस्थान खुबशे भावीक येता, तेन्ना तेंच्यांनी हे जे हे आसा लॉटरी आसा ते आमच्या देवस्थानान ठेवचे. त्या खातीर प्रत्येक जण जे भावीक येतले ते साहजिकूच ह्यो तिकेटी घेवंक शकता. आनी त्या बद्दल आनी आयज हांव सांगूंक सोदता की आमकां मुद्दम हांगा आपयले, म्हाका 2 शब्द उलोवपाक दिले बद्दल हांव प्रत्येकाचो आभार मानता. गणेश मंडळ ट्रस्ट अंसाबाट हांगा व्यासपीठार माननीय डेप्युटी स्पीकर तशेंच म्हापशेचे आमदार, तेची वांगडी घरकाम, तशेंच सुधीर कानोळकर एक्स चेअरपर्सन आनी एक्स नगरसेवक, तसोच भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष आमचे योगेश खेडेकर, तशेंच कावन्सिलर शशांक कामत शशांक नार्वेकर, माझ्या देगेक बसला संजय बरडे, आमचे इंजिनियर इलेक्ट्रिसिटी, तशेंच बोडगेश्वर देवस्थानाचे अध्यक्ष वामन पंडित, 2 जण उरले, प्रताप आणि कामत आणि आमचे ट्रस्टाचे अध्यक्ष, तशेंच हांगा देवाचे अध्यक्ष बसलेले आसा अक्षय साळगांवकर, तशेंच म्हाका फारसून सांगतात प्रदीप शेटये. आनी सांगपाचें म्हणजे ह्या 2 मनशां खातीर ह्यो गजाली घडले आसत. कारण कशें आसा, खंयचो विचार करतना तेच्या फाटल्यान खंयचो तरी हेतू आसता. आणि गणपतीच्या ह्या निमित्तान, श्री गणेश ह्या निमित्तान आमी प्रोग्राम जे करतात, पयलीं म्हण आमचो सार्वजनीक गणपती मार्केटान
दुसरे आमचो खोले आणि तिसरो अणसावाड. तुम्ही हांगा सगळे अणसावाड वाठारांतल्यान स्पेशल येयल्यात कारण हो तुमचो कार्यक्रम म्हणून. तशेंच म्हाका दिसता की ह्या कार्यक्रमाक हातबोट घालतना तुम्ही सगळ्यांनी असो जो तेंको दिल्लो आसा न्ही, दर गणेश उत्सवाक तुम्ही दितात हो आतां सगळ्यांनी उल्लेख केल्लो आसा, तसोच एकवटान जर तुम्ही रावता जायत जाल्यार ह्या 4 कोटीचो अंदाजान, जे म्हाका व्हडली म्हायती ना, 500 रुपया जर तिकीट आसा जाल्यार 4 कोटीच्या अंदाजान हो प्रोजेक्ट जो आसा तो सक्सेसफूल करपाक भाग पडटलो आनी बऱ्या भितर सक्सेसफूल जावं शकता. फुडच्या वाटचालीक तुमची शुभेच्छा म्हाज्या कडल्यान आसतली. तशेंच देवाची, श्री गणेशाची तुमचेर कृपा आशी आनी तुमचो जो ट्रस्ट आसा तो भरभराट जावचो. नमस्कार. श्री देवी शांतादुर्गा तसेच श्रीदेव बोडगेश्वराक नमन. आयज सार्वजनीक सांस्कृतिक गणेश मंडळ अणसावाड जे लॉटरीचे उक्तावणाक आयज हांगा मानचेर हजर आसात. गोंय राज्याचे उपसभापती तशेंच म्हापशेचे आमदार जोशुआ डिसोजा, त्यांची पत्नी, इतर सगळे मान्यवर, हांगा समोर आसलेले मिडिया, म्हज्या भावांनो आनी भयणींनो, सांगपाचें म्हणजे अणसावाड जे सार्वजनीक सांस्कृतिक गणेश मंडळ आणि त्यांचे सभासद तसेच त्यांचो अणसावाड हे सगळे थंयसरले रहिवासी, ही त्यांची जी एकजूट, परत त्या एकजुटीक त्यांचे आमी अभिनंदन करपाक जाय. आणि शॉर्ट टायमान पळय गणेश मंडळाची सुरवात हालींच जावन बरें काम तेंच्यांनी केल्लें आहा. आनी म्हटलां तशें सावथाक असले हे सार्वजनीक मंडळा तर्फे जे लॉटरीचे व्हडले व्हडले प्रायजीस, खुबश्यो गाडयो अशे जाताले. आतां नॉर्थाक बाबा आमच्या पंडितांनी म्हटलां नॉर्थाक हो फर्स्ट टायम, खरेंच व्हडले स्टेप्स आहा तेंचे. आनी ही एकजूट आसल्या कारणान म्हाका दिसता हो तेंचो जो मोठो जो लॉटरीचो ड्रॉ तेंच्यांनी जो आरंभला तो बऱ्यापैकी सक्सेस जातलो. कित्याक लागून एकजूट लागून. हांव पळयतां वर्सांत आमी वयता थंय बऱ्यापैकी ते प्रोग्राम करता, सगळे एकजुटीन काम करतात, ते वाखेणण्या जोगे आसा. आयज इतलें करूनय जे बरे प्रोग्रामूय करून जे सोशल सर्वीस ते दितात ते तेंचे व्हडले हे आहा. आनी आतां ह्या माध्यमांसून तेंच्या देवस्थान गणपती जे ट्रस्ट आहा ते ट्रस्टीची भरभराट जातली आनी जावची अशें हांव मागतां. पण ती जाल्या कारणान तेंचे जे प्रोग्राम आहा सोशल तो तेंच्या हितूनय वाड जातली, बाकीच्या रहिवाशांकूय तेजो फायदो जातलो हे निश्चित जाल्लें आहा. आनी हे जे लॉटरी आहा हे लॉटरी घेवपाक सगळ्यांनी तांकां सहकार्य करचें. कित्याक तेंचो एम बरो आसा, हे करून बरे प्रोग्राम हाडचे आनी लोकांची जी सेवा करची हे तेंचे विशय आहा. तेन्ना हांव मागतां देवा कडेन हे तेंचे जो उपक्रम आहा तो सक्सेस जावचो आनी लोकांनी तांकां सगळ्यांनी म्हापशेकारूच सगळे म्हापशेचा म्हापशे भायले संबंद गोंयसून तांकां ह्या लॉटरीक पाठिंबा मेळचो आनी हो कार्यक्रम सक्सेस जावचो. सगळ्यांना नमस्कार. सार्वजनिक संस्कृती गणेश मंडळ ट्रस्ट महाप्रसाद आणि डोनेशन कुपर लॉटरी खातीर आयोजीत केल्लो आयजचो कार्यक्रम
आमच्या मदीं आसा आयज उपस्थित बाब सुधीर कानोलकर, एक्स चेअरपर्सन, एक्स काउन्सिलर, एक्स चेअरपर्सन बाय शुभांगी वांयगणकर, एक्स काउन्सिलर ॲडव्होकेट शशांक नार्वेकर, भारतीय जनता पक्षाचे मंडळाचे अध्यक्ष बाब योगेश केडेकर, देवस्थान बोडगेश्वराचो अध्यक्ष ॲडव्होकेट वामन पंडित, ए ममताबाई, प्रताप बाब तेली, संजय बर्डे, आमचे सार्वजनिक संस्कृतीचे अध्यक्ष बाब अक्षय सालगांवकर, बाब सुरेश रेडकर, बाब जितेश कामत, प्रेस मीडिया, वॉर्ड नंबर 13 चे सगळे माझे प्रमुख मोगाळ लोक, आयज खूब आनंद भोगता सांगपाक की थोडेच वर्सां भितर बाब संजय बर्डेन म्हटलें तशें इतली नवीन संस्था, इतली नवीन मंडल, पुणून उत्तर गोंयेन आयज इतिहास घडयला. आनी हांव पयले सुवातेन सार्वजनीक संस्कृती गणेश मंडळाक आख्खे टिमीक अभिनंदन करता. कारण हे घडोवपाक सोंपें न्हू, जायते गट जाय पडटा करपाक, जायते ताकद जाय पडटा करपाक, जायतो सपोर्ट जाय पडटा करपाक. एक स्वप्न न्हू, पूण स्वप्न पूर्ण केला आनी दाखोवन दिला. हांगा सगळे उबे आसा गाडयो, आमी पेपराचेर छापपाक सोंपें तें, उबे हाडून दाखोवपा खातीर खूब कठीण आसता. जेन्ना 5 वर्सां पयलीं लॉटरीची सिस्टम काडलेली, म्हाका दिसता 2 वर्सांय पयलीं, तुमकां याद येनालो खबर ना, पण आमी म्हटलें की म्हापशान जशें केपें जाता तशें म्हापशानूय घडया म्हणून. आनी म्हाका दिसोंक ना की इतले बेगीन जातलें म्हण तें, पूण तें आयज दीस जालेलो आसा आनी वर्स 2026 ह्याच वर्सासून हें सुरू जालेलें आसा. म्हण 1 आनी 2 न्हू, पूण 20 प्रायजी ह्या मंडळान प्रत्येक मनशा खातीर वेगवेगळे कॅटेगरी वायज तेंच्यांनी एक प्रायज दवरलेलें आसा. आनी फक्त गाडी न्हू, तेजे वांगडा एक कॅश प्रायजूय आसा. ते गाडयेचें रजिस्ट्रेशन आसतलें, ते गाडयेचे रोड टॅक्स आसतले, इन्शुरन्स आसतले, बाकीचे कितें टॅक्सीस आसतले, ते सगळे भरून तेंचें एक स्वप्न आसलें की जर लॉटरी लागूंक जाय मनशाक, तेका ती फूल लॉटरी लागूंक जाय, तेका ती फूल गाडी आपल्या नांवार गावंक जाय, अशें स्वप्न पळोवन घडोवन हाडपी फक्त सार्वजनीक संस्कृती गणेश मंडळ. याद येता म्हाका बाबुशाची, जसो तो सदांच म्हाका सांगतालो, गणपती आमचो वचोंक जाय, वचोंकूच जाय, कितें बाकीचे चुकल्यार उपकारता पूण वचोंक जाय. कारण हें जें घडटा, बॅडमिंटन कोर्टार जें घडटा, गणपती थंय सगळे कार्यक्रम जाता, ते आमची भाट, सगळ्यांक अंसाभाटाच्या लोकांक खबर आसा. आनी बाबुशाचें एक सपन आसलें की ते लोकां खातीर जायतो लोक येवचो म्हणून. ते आमच्या घरान एक स्टँडर्ड तशें म्हाजी आती हाल्ली, तिजे मनान तशेंच आसलें, बाबुशाचें तशेंच आसतालें, जायतो लोक येवंक जाय, सगळ्यांनी जेवन वचोंक जाय. आनी तशेंच म्हाका दिसता ह्या मंडळान करून दाखयलेलें आसा. सगळ्याकीन नवीन मंडळ, पूण सगळ्याकीन व्हडलो क्रावड, सगळ्याकीन बरी स्टँडर्ड, बरी क्वॉलिटीचें जेवण, इतले लोक थंय जमता महाप्रसाद दिसा की जेवणूय सोंपता. सो हितून कळपाक येता की लोकांक इतलो प्रेम, लोकांचो सपोर्ट. आनी म्हाका दिसना हे टिकेटी विकपा खातीर 1,20,000 टिकेटी विकपा खातीर कितें प्रॉब्लम अडचण येतलो. स्वप्न सगळे जाण पळयता, पूण स्वप्न पूर्ण करपा खातीर थोडेच जाण कश्ट करून, काम करून ते स्वप्न पूर्ण करता. आनी म्हाका दिसता बाब अक्षय सालगांवकर आनी तेजी पूर्ण टीम हे घडोवन हाडोवपा खातीर म्हाका दिसता थोड्या टायमा भितर, कॉन्सेप्ट आसले पूण घडोवन हाडपा भितर भरपूर काम केलेलें आसा फाटले 3-4 म्हयने. आनी आयज हांव इतलेंच सांगूंक शकता, जर बाबूशाह आसलो जाल्यार ताका खरेंच तो म्हणूंक शकतालो की आमचे गणपती खंय पावला ते आमकां खंय तरी एक प्रावड फिलींग दिसपाचें.
सो खरेंच म्हाका कितें म्हणून बरयतलो कितें म्हणून उलयतलो तशें मनान येतालें आनी चिंतलें की बाबूश आयज कितलो खूश आसपाचो की ही जी 2010 सुरू जाल्ली ती आयज खंय पावल्या ती फक्त 16 वर्सां भितर इतली सक्सेस स्टोरी जालेली आसा. थंय काय देवूळ ना कांय ना पण एकवट आमच्या वाड्यावेलो एकवट वॉर्ड नंबर 13 तो आतां वॉर्ड नंबर 13 पण हंसाबाट म्हटल्यार वॉर्ड नंबर 10चो भाग जावन आसा आनी एक बरें मिक्स कल्चरल लोकेशन ज्या जाग्यान गणपती जाता, कृष्ण पुजता, क्रिसमस प्रोग्राम जाता, सगळे लोक वांगडा येवन थंय बरे भाशेन कार्यक्रम करता, सगळे जाण एकवटान थंय रावता आनी म्हाका दिसता दीस इज वन ऑफ द बेस्ट सक्सेस स्टोरीज ऑफ म्हापसा सिटी. आनी जसो लोक भायर येवन ह्या कार्यक्रमाक सपोर्ट दिता म्हाका दिसता हो पयलेच फावटी जे आमी करपा खातीर भायर सरल्यात हें घडोवन हाडपा खातीर अक्षयची पूर्ण टीम आमचो सपोर्ट तर आसतलोच कांयच दुबाव ना पण जशें आमचे प्रेसा कडल्यान आमकां सपोर्ट जाय पडटलो हांव विनंती करता प्रेसा कडेन की हो कार्यक्रम जो आसा आनी ही लॉटरी जी आसा ती बरे भाशेन लोकां मेरेन पावचें. एक उत्तर गोंयानूय आमी एक इतिहास घडोवया. इतिहास घडला पण ते जेन्ना मनशाक लॉटरी लागतली आनी तो मनीस ती चावी घेवन आपली गाडी स्टार्ट मारून वयतलो तेन्ना तें सपनां पूर्ण जातलें खंय तरी म्हाका दिसता. बाब शशांकान पॉयंट काडलो की एक वेगळे तरेन आउटरीच करचें म्हणून हांव खोशेन सांगूंक शकता की ही संस्था जी आसा तेंच्यांनी ऑलरेडी 3 भुरग्यां खातीर तेंचे फीज भरलेले आसा कॉलेजीचे. आनंद निकेतन जे हांगा आमच्या घटेश्वरान आसा तेंकांय बरे भाशेन सपोर्ट केलेले आसा. एक कॅन्सर पेशंटाक सपोर्ट केलेलो आसा, कोणाचो फाटीं पांय फ्रॅक्चर जाल्लो तेंकांय बरे भाशेन सपोर्ट दिलेलो आसा. सो खंयच कोण फाटीं रावना, सदांच लोकां खातीर काम करता, सदांच जे मनशा कडेन आसना रिसोर्सीस आसना त्या मनशाक पावचे म्हणून तेंचे एक खंय तरी मनान आसा आनी त्याच रितीन जेन्ना आमी फुडें सरता म्हाका खंयच दुबाव लागना की जशे हे लोक काम करता त्या लोकांक सपोर्ट करपा खातीर सगळे जाण ही लॉटरी घेवन हो कार्यक्रम पयलेच फावटी घडला तो बरो सक्सेसफूल करून दितलो म्हूण लोकांचो सपोर्ट आसतलोच पण चडून चड आमकां गरज आसा हें लोकां कडेन पावपाचें. सो परत सगळ्यांक हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता, सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी बरे भाशेन आमी परत म्हापशान जशे आमी सदांच इतिहास घडीत आयलेले आसा तशेंच परत आमी इतिहास घडया. देव बरें करूं.